तुमको काटा हो? नहीं, हाँ, तुम उसको क्या पूछ रहे फिर? कुछ नहीं पूछ रहा है। I'm asking. पूछ रहे हैं ये सेफ है कि नहीं। सेफ है वो लोग. They are here before you all come. Before these buildings are built. Whatever you say, you go to your place and you do your dadagiri. Not in Goa. कचरापट्टी लोग यार, कचरापट्टी. किरे प्रॉब्लम है तुमका? हाँ, तुमको काटा हो? नहीं, हाँ, डर है बस, हाँ. सिर्फ डर है, समझता ना आपको। तुम उसको क्या पूछ रहे फिर? कुछ नहीं पूछ रहा है। I'm asking. पूछ रहे हैं ये सेफ है कि नहीं। सेफ है वो लोग. They are here before you all come. Before these buildings are built. I bought this house. Okay. I bought this house. What is, you have bought a house. You have bought a flat, not Goa. You are not listening to me. Okay. I bought this house. We are owners. We are here Goa. We are Goans. So what? I am also an owner and I am Okay. हाँ. तुझे नाव किधर है बाबूश? हेलो. तुझे नाव किधर है? What is your name? Whatever your name. You go to your place and you do your dadagiri. Not in Goa. Not in Goa. Okay. खोइचे तू खोइचे. I am going. I don't want to speak with you anymore. Why? If you are a Goan, talk in Konkani. If you are a Goan, talk in Konkani. Konkani you talk. Why should I? Who are you to ask your name? I will Did talk we to ask you. your name? Yes. I am a DSPC officer here of this area. Okay. You tell me your name. I'll issue a letter. Tell me your name. अरे हम गवर्नमेंट के हैं लेटर इशू अरे गवर्नमेंट हम लोग चला रहे इधर गोवा में. बीजेपी वी आर फ्रॉम. Okay. Then don't do your dadagiri here. You go to your place and you do your dadagiri. Okay. Boss, you tell me your name. Tell me your name. Why you are getting scared to tell your name? You are Goan, you are saying no. Tell your name. Okay. Tell me your name. Tell me your name. You can find out. You are a Goan, no? Find out. Find out. You, Kacharapatti log here. Kacharapatti. Okay. You all think you all are coming and buying one flat here. You think you all are owning a Goa? Your voice tells Huh? what you are. बड़ी बुड्ढी के पैर कबर में लटक रहे हैं और दादागिरी कर रही है. देख. हॅलो फ्रेंड, शंकरपोळजी आमच्या गोंया खातीर आमी आयज काल पळयता कुत्रे बद्दल खूब जाणांक द्वेश भाव निर्माण जाल्लो आसा. आनी हो द्वेश भाव कित्याक निर्माण जाला तर थोडे जे लोक आसा ते कुत्र्यांक भियातात आनी तेंच्या भयाच्या कारणा खातीर ते मागीर अशें पोर्ट्रे करता की कुत्रे बरे न्हू म्हणून. पूण आमी गोंयान पळयलां कुत्रे बद्दल गोंयकारांक खूब मोग आसा सारको. लोक कुत्र्यांक पोसता सुद्दां आनी स्ट्रे डॉग्स जे आहात, जे भायले भटके कुत्रे आहात तांकां जेवण खाण सुद्दां घालता. आतां गोंयान खुबशे मायग्रंट्स येयल्लेले आसा. आतां हे मायग्रंट्स जे येयले हे व्हडले व्हडले कॉलनीनी रावतात. दिल्ली, हरियाणा मागीर भायले बाकीचे स्टेटींतले लोक कॉलनीनी रावतात. आतां हे कॉलनीनी रावल्या कारणान तेंच्यांनी आतां एक नवो सिस्टम हाडला की कॉलनीन कुत्रे आमी पोसपाचे न्हू म्हणून, कुत्रे भटके कुत्रे दिसपाचे न्हू म्हणून. आनी तेच्या खातीर आमी पळयले थोडे कॉलनींतले लोक तांकां मारतात सुद्दां. आनी कुत्र्यांचेर हो अन्याय. कुत्रो हो एक असो प्राणी आहा जो आमच्या लोकां मदीं रावता. कुत्रो, माजार आनी बाकीची जनावरां तितली रावंक शकना आमच्या मदीं. कुत्रोच हो एक लॉयल आनी फेथफूल कसो. आनी कुत्रो गार्ड कहो आमचे सोसायटीन काम करता. थोड्या जाग्यांचेर कुत्रे जे आसात भटके कुत्रे ते सुद्दां प्रोटेक्शनाचें काम करता आनी बरें काम करता. आतां एक कुत्र्या खातीर कुत्रो चावलो म्हणून सगळ्यांक आमी तशें वायट म्हणूंक शकना. तशें पळोवंक वचत जाल्यार मनशां मदीं सुद्दां रेपिस्ट आसतात, मर्डरर आसतात, कितें अशे कितले क्रूर लोक आसतात जे नाका जाल्ले घडामोडी करता. सो आयज कुत्र्यांचें कितें जाल्लेलें आहा, सरकाराच्या चुकी खातीर आयज कुत्र्यांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा. तेंचें स्टरलायझेशन जें आहा तें करपाची गरज आसा. पूण सरकार इनिशिएटीव घेयना तें करपाचें. आतां कित्याक घेयना तें आमकां खबर ना. ओके. आतां तांकां कितें बेनिफीट आहा तें. आतां ते एनिमल हजबंड्रीक जे पयशे सँक्शन जाता ते खंय वयता ते आमकां सरकारान सांगपाची गरज आसा. जर तुमी स्टॅरिलायझेशन करिना जाल्यार अशें तेंचें पॉप्युलेशन वाडत रावतलें. आयज काळाची गरज आसा कुत्र्यांचें स्टॅरिलायझेशन करपाची. कित्याक सांग पेटे वाडत आसा, तेंचें पॉप्युलेशन वाडत आसा. कितें तें कंट्रोल करपाची गरज आसा. तशेंच तांकां जे फिडींग आसा तें सरकारान अवेलेबल करून दिवपाक जाय. कित्याक ते स्वता खातीर जेवण रेडी करपाक शकना. आमी जर तांकां घातलें जाल्यारूच तांकां जेवण मेळटलें. आनी जे कोण बरे लोक आसा जे फिडींग करतात तांकां सुद्दां आयज खुबशे लोक त्रास करता. आनी मायग्रंट वाडलेल्या कारणान हांगासर आयज हो प्रॉब्लम चड जाल्लो आसा. खुबशे कॉलनीनी आमी हे सगळें पळयता की हे मायग्रंटचे लोक आहा हे आपूण भियाता म्हणून ते कुत्रे नाका म्हणटा. आनी आमी काल एक खबर आयकल्या की कितलेशे कुत्रे नॉर्थ गोवान थंयसर 11 काय 12 कुत्रे मारून उडयलेल्या परिस्थितीन मेळ्ळ्या म्हणून. सो हेचेर सुद्दां आयज पुलिसांनी
दखल घेवपाची गरज आसा, सरकारान दखल घेवपाची गरज आसा. हांव गोंयच्या सीएमा कडेन मागतां की ह्या कुत्र्या बद्दल मातसो विचार कर. कित्याक सांग, आमच्या हिंदू धर्मान दत्तात्रय जो देव आहा त्या देवा वांगडा आमकां कुत्रे दिसता आनी आमच्या हिंदू धर्मान कुत्र्यांक खूब कडेन देवा बरोबर आमी पळयल्या. आमी म्हणटा की कुत्रो हो देवा बरोबर आसता, कुत्रो हो देवा बरोबर स्वर्गान गेल्लो, अशे खुबशे काणये आमी आयकले. सो आयज आमी निर्दय जावच्या पेक्षा दयावान जाल्लेले बरे आनी तेंच्या बद्दल माया दाखयलेली बरी. तुमच्या सोसायटीन जर कुत्रे आसा जाल्यार तांकां जर तुमी 2 बिस्किटी सुद्दां घातले न्हू जाल्यार ते तुमच्या फाटल्यान शेपडी हालत येतले. एग्रेसीव जावचे ना. तुमी तांकां मारशात जाल्यार एग्रेसीव जातले. तुमी तांकां जेवण घालीत न्हू जाल्यार ते उलटे तुमकां बरी माया दितले, कित्याक कुत्रो हो एक लॉयल प्राणी सारको. सो हांव मागतां सरकारा कडेन की ह्या कुत्र्या बद्दल मातसो विचार कर आनी तेंच्या बद्दल ही क्रुएलिटी जी वाडलेली आहा ती कमी करपाचो प्रयत्न करा. आनी हे मायग्रंट जे येयल्लेले आसा तांकां एक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन काडा की कुत्र्यांक कोणी कांय करपाचें ना, कुत्र्यांक हात लावपाचो ना. कुत्र्यांक जर कितें जर सपोज तुमी बरें वायट केलें जाल्यार आमी स्ट्रिक्ट एक्शन तुमचेर घेतले म्हणून. आयज हांव ह्या कुत्र्या बरोबर रावन हो व्हिडिओ काडटा आनी एक बारीकशी मॅसेज ह्या गोंया सरकाराक दिवपाक सोदता, लोकांक दिवपाक सोदता. देव बरें करूं.